पळय हो विशय जो आसा म्हापसा मर्चंट्स असोसिएशन अँड म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिला भितर इट इज अ लॉंग पेंडींग इशू दॅट इज बीन गोईंग ऑन सिन्स 2018 दॅट आय एम अवेअर ऑफ. 2018 हांव एक नगरसेवक म्हणून म्हापसा म्युनिसिपल काउन्सिलर असलो. तशेंच सबसिक्वेंटली आफ्टर द पासिंग ऑफ लेट MLA and Deputy CM Francis D'Souza, I became the MLA of Mapsa, and I still held the position of councillor of ward number 30 during the remaining part of the tenure of my tenure that was expiring in 2020. तशेंच त्या वेळारूय हो विशय जो आसा तो चालू आसलो. मार्केट committee has been in a constant discussion and dialogue with me for the last so many months. आणि खंय तेंचेर रेझोल्युशन रिलीफ दिवपा खातीर आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन सुद्दां पावलेले आसा. After that, there were multiple discussions that took place between Director of Municipal Administration along with all the chief officers of all municipalities in the entire state of Goa. हो जो विशय जो आसा तो फक्त म्हापशांतूच ना, म्हापशेकारांक चड इफेक्ट जाता कारण आमचे कडेन 1000 दुकानां आसा, विच इज द बिगस्ट इन द एंटायर स्टेट. इफ यू लुक एट एनी अदर म्युनिसिपालिटी तेंचे कडेन इतली प्रॉपर्टीज एसेट्स इतले आसचे ना, पण म्हापशा म्युनिसिपल काउन्सिला कडेन हॅज द मोस्ट नंबर ऑफ एसेट्स अँड दॅट इज वाय आमकां नुकसान जे आसा जे लोकांक त्रास जाता ते चड आमकां दिसपाक येता. फर्स्ट अँड फॉर्मली आय वॉन्ट टू मेन्शन दॅट आय कम्प्लिटली सिम्पथायज विथ the merchants कारण they are the breadwinners of their families. ते इकॉनॉमी जी आसा म्हापशेची ते इतली वर्सां चलयत आयलेली आसा. खूब जाण मर्चंट्स जे आसा they have been merchants since the Portuguese era. They were in the old market which was behind the old Mapsa municipality, which then became the garage, and the garage became now the new garage project. So त्या वेळार लिबरेशन जावचे पयली the then occupiers of Goa established the Mapsa municipal market in the late 1950s, and after liberation these same families of Mapsa continued their livelihood and continued the business from the new market. म्हटल्यार एक थर्ड जनरेशन फोर्थ जनरेशनात सुद्धा पावलेले आसा जे कोण व्यापारकार जे आसा ते इतली वर्सां करीत आयलेले आसा, धंदो करीत आसा. They are the ambassadors of Mapsa, they are the ambassadors of Goa, and आमचे बार्देजाची इकॉनॉमी जी आसा ती completely is driven by the Mapsa market. तितून यार्ड येता, तितून आनी खंयचे allied bodies जे आसा they are also part of it, but most importantly Mapsa market is one of the most famous markets in the entire world. फक्त म्हापशान न्हू आनी गोंयान न्हू, आख्खे संवसारभर बाजार जे आसा it is a world famous market. It is one of the biggest traditional markets that we have in the entire country. It's a very proud moment for us in Mapsa and in Goa to have such a market. But खंय तरी ह्या लोकांक त्रास जाता ते म्हाजे कडेन 2-3दा आयलेले आसा, and I requested them after multiple dialogues to make a proper representation so that we can move forward and find a solution for this problem. They have come to me with a 5-point agenda. हांव मुद्दम वाचून सोदता तुमकां. That there are many leases that are yet to be renewed. म्हणजे खूब वर्सां ही leases जी आसा 2018च्यान पेंडिंग आसा. And in spite of Mapsa Council that the leases conducting their business in the premises, म्हणजे ते बिझनस अजूनही थंय करता पूण तेंची लीज रिन्यू जावंक ना, आनी तांकां खंय तरी एक अनसेफ फिलींग येता. दे आर अंडर अ फियर दॅट केन्नाय ते लीज ना म्हणून तांकां भायर मारूंक शकता म्हणून. The accounts cum administrative office of the council has issued letters to many leases calling for discussion on some alleged differences in rents. म्हटल्यार ते एक there seems to be some difference in rents which have been highlighted by the ATO, and they have been asked to come and discuss. Okay, these have been paid and they want these to be withdrawn. It is circular आयला ते withdraw करचे म्हणून त्यांचे एक डिमांड आसा. Any further enhancement of rent may not be more than 5% per annum over and above the existing rents. म्हणजे जे आता चालू आसा, इन्क्रिमेंट चालू आसा ते तशेंच दवरचे म्हणून ते एक तिसरे डिमांड जावन आसा. There are many applications pending with the council for transfer within blood relation. ब्लड रिलेशना बद्दल हांगा जायती
ट्रान्सफर्स अँड लीज इज पेंडिंग आसा. म्हटल्यार बापूय भायर पडला, तेजे चल्याच्या नांवार लीज ट्रान्सफर जावचें म्हणून होय विशय हांगा पेंडिंग आसा. And there is a lot of unrest amongst the merchants as grievances that are not addressed to the council. म्हणजे तेंचे आनी थोडे डिमांड्स आसा that are not addressed. ते councilan solution घेवचें म्हणून ते एक डिमांड आसा. So total of 5 demands. I have written a note to the Chief Officer of Mapsa Municipal Council. He will then share this with you, where I have asked him to expedite these issues in the interest of the merchants. Coming from Mapsa, ek Mapshakar म्हणून, most of our friend circles are also merchants. Most of our people that I have grown up with in school, college, सगळे म्हापशा बाजारांसून आयलेले आसा. So I am very much attached to the merchants. I am very much in favor of the merchants, and I will always continue to support the merchants. After giving all these assurances, still if they would like to do whatever they plan to do, that is up to them. Nobody can stop them. It is their freedom, their right to whether they want to voice it openly or however other way they want to voice it. That is up to them to do it. I cannot stop them. But ultimately there is a process, there is a law, and there is a officer who is sitting here, there is a chairperson who is sitting here. They will follow the due course, and I have asked Chief Officer to follow whatever rules that have to be followed to make sure that this relief is given to these merchants. खंय तरी ह्या लोकांक एक निर्णय गावचे म्हणून हें म्हजें म्हणणें आसा, आनी हांवें तेका म्हणून आयज हो नोट तयार करून तेका दिल्लो आसा. And he will move forward as to how to resolve all these things so that once and for all एकदाच हे खंय तरी सोंपचें म्हणून म्हाजें मन आसा. तेंच्यांनी आपले डिमांड्स ते तुमचे सगळे दवरले, तुम्ही त्यांना एश्युरन्स दिले, स्टील ते अजून सायलेंट. See, there are two angles to that. There seems to be a political angle, which if they want to do politics, then they are free to do politics. I cannot decide who should do politics and who should not do politics. If they want to demand that आयजूच जावंक जाय, फाल्यांच जावंक जाय, there is it does not work like that. No, law does not allow. I would love to give them a answer by tomorrow so that everything does not work out like that. जर ते एका धपक्यान जर जाताले इतलो वेळ कित्याक लागलो? 2018च्यान कित्याक पेंडिंग? थोडे म्हणटा 20 वर्सां पेंडिंग आसा. 20 वर्सां कित्याक पेंडिंग? जर सोल्युशन जर एका दिसान जर दिवंक शकता जाल्यार कित्याक पेंडिंग? हेजे पयलीं जायते चेअरपर्सन येवन गेले. I was also part of this council. I was a councillor. My late father was also a councillor. All of us have been part of this system. आमी ह्या म्युनिसिपालिटीच्यानूच आयज पॉलिटिशियन जाल्यात, लेजिस्लेटर जाल्यात, सदांच म्हापशेकार जो आसा, all of them, if you look at the history of all the MLAs of Mapsa, all of them somehow or the other are connected to the commercial center of Mapsa. So we have to find a solution for these locals on a priority. But they are not in the position to ask me by when, because I am not the person who is going to be giving there is a system, there is a process, and that due process will be followed. तुम्ही त्याच्याकडे टायमिंग मागलेलो, हे थोडं टायम दिया आपल्याला सॉल्व करता इश्यू. टायम मागलेलो, आमी सांगलेले 8 दिसां भितर एक कितें तरी रिस्पॉन्स दिता. As I get a response from the authorities, I will give them a response, and it will be positive also, is what I told them. But निमाणे तेंका जर तेंका स्टर करपाक सोदता जाल्यार मे बी that is their view. But खंय तरी हेजेर हो विशय सुट्टा, हो विशय खंय तरी सॉल्व जाता म्हणून म्हाका आयकपाक आयला की थोडे जाणांक नाका म्हणून ते, सो ते आनीक घुसपट करूंक सोदता. So this is what is brought to my notice, and I am not afraid to openly say it to them. On the contrary, the entire committee, there is only the president that is having this view. The rest of the committee is of the view that the problem is getting solved, why we should make up. They have come to me and आमचे डिस्कशनान तशें जालें. एकटोच अध्यक्ष म्हणटा की अशें करया, ते म्हणटा कित्याक करपाक, तेंचे भितरूच दे आर नॉट शुअर वॉट हॅज टू बी डन. अध्यक्षांचेर कोणतरी राजकारणी he is the person who is in front of. He is the president. Ultimately म्हाका अध्यक्षाला म्हाका फाटल्यान कोण आसा, तेज्या फाटल्यान आनी कोण आसा ते म्हाका फरक पडना. I am the MLA, he is the chairperson, this is the chief officer. I am only concerned with the person who is having a legal standing.
He is the president. He has come with his demand. I will accept it. I have accepted his demands. I have told him. Now, if he feels that it is not satisfactory, then he is free to do. And I also told him, Baba, हे तुका solution जाय की तुका politics करपाक. तेका मुद्दे हे शब्द वापरलेले आसा. So it is up to him now whether he still wants to do what he wants to do, or he should listen to his तेजे वांगडचे कोण आसा पळय कमिटी मेंबर, ट्रेजरर जावं, सेक्रेटरी जावं आनी बाकीचे कोण कोण मेंबर आसा तेंचे व्यू तुमी घेया. इफ दे आर ऑल टुगेदर देन वेल एंड गुड. या, थँक्यू. एक म्हटल्यार काल जी मिटींग जाल्या तातूंत हांव भागेली ना, म्हणजे म्हाका आय वॉज नॉट पार्ट ऑफ इट. MLA लेवला बी जाला म्हाका कळना. म्हणजे आयज म्हाका MLA कडल्यान मार्केट जे इन्स्टिट्यूशन आसा तांचो एक रिप्रेझेंटेशन इन द फॉर्म ऑफ डिमांड घेतले आहा, ते म्हाका नोट दिवन फॉरवर्ड केल्ले आहा फॉर नीडफूल एक्शन इन द मॅटर. तांचे रिप्रेझेंटेशन जे कितें आहा ताची स्क्रुटिनी करतलो हांव, आनी जे कितें कायद्यान जे कितें करपाक मेळटा एज ए एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसर ऑफ द कावन्सील ते हांव करतलो. आनी आय वील ब्रीफ द कावन्सील अबाउट दीस डिमांड आनी जे नीडफूल कितें डिसिजन तांच्या लेवलार कितें जाय ते करतले. हे जे डिमांड जे आहा तेजेर कितलीशी MMAचे मेंबर येवन डिस्कशनां जाली. जे डिमांड तांचे सायडीन आहा आनी आमचे सायडीच्यान जो डिमांड घाला तो एकूच विशयाचेर आहा. जे म्युन्सिपालिटीची शॉपां जी आहा आमचे म्हापसा म्युन्सिपल मार्केट ताचे खुबशी म्हणजे मॅक्झिमम जी शॉपां तांचे गेल्ली 20 वर्सां रिन्युवल जावना. आनी त्या लागून रिन्युवला बाबतींत जो कितें ड्यूज आहा तो ड्यूज फारीक जावचो हे आमचे प्रयत्न. आमी जे ड्यूज जे डिमांड करता ते लिगल ड्यूज, अनलॉफूल डिमांड आमी घालूंक शकना, कारण हे ड्यूज आहा ते कावन्सिलाचे पब्लीक मनी आहा. आनी ड्यूज जे आमी क्लेम करता ते एक लेसर आनी लेसी ह्या नात्यान क्लेम केल्ले आहा. पूण तांचो डिमांड आहा की जे ड्यूज आदी घेतले ना ते आतां तुमी कशे घेवंक शकता. पूण ज्या जाग्यार लिजीस जाल्यो ना रिन्युवल आनी आतां ते लीज त्यो रिन्यू करून रेग्युलरायज करतलो जाल्यार ड्यूज घेवनूच करचे अशें सर्क्युलर गव्हर्मेंटाचें आमकां DMA ऑफिसांतल्यान. पूण फर्स्ट क्लॉज जो आहा रिन्युवलाचो तो ड्यूज कितें आहा शॉपा बाबतींत ते ड्यूज रिकवर करून पेमेंट करूनच लीज आहा त्यो रिन्यू करच्यो अशें म्हणून डायरेक्शन आहा. पूण ते सर्क्युलराचे बेस घेवन आमी फायलीच्यो चाळणी म्हणजे स्क्रुटिनी करप सुरू केलें. आनी तेन्ना आमचे नजरेक आयलें की ज्यो लीज पेंडींग आहा तेंचे ड्यूज कॅल्क्युलेट बरोबर केल्ले ना आनी त्या लागून ड्यूज दिसता आमचे नजरेक. ते ड्यूज आमी तांचे नजरेक हाडलेले. तांकां ते दिसता की ड्यूज आमी चड लायिल्ले आहा आनी त्यांचो असो डिमांड आहा की ड्यूज ते आमी फारीक करपाक पडना, कारण आमी रेग्युलरली पेमेंट हांगासर करता. म्हणून कावन्सिलाक जेन्ना कसलोय पेमेंट जाता तेन्ना तो पेमेंट खंयच्या तरी सेक्शनांतल्यान कॅल्क्युलेशन करप जाता आनी खंयची तरी एक ऑथॉरिटी ऑथरायज करता हांव पेमेंट जस्टिफायड आहा आनी तेन्ना मागीर तो पेमेंट केलो जाता. फॉर एक्झाम्पल जेन्ना ट्रेड लायसन कोणी एप्लाय करता आनी ट्रेड लायसन दिवच्या पयलीं जे कितें ट्रेडाची फी जी आसता ती कॅल्क्युलेट केल्ली वता आनी ती अप्रूव्ह केल्ली आसा एक हायस्ट लेवलार. आतां म्युन्सिपालिटीच्या बाबतींत तर गेलो जाल्यार एक डिलिंग हेड आसता, ATO आसता, अकाउंट कम एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसर आसता आनी मागीर चीफ ऑफिसराक फायल जाता. त्या कडेन फायल जेन्ना प्रोसेस जाता तेन्ना खंय तरी एक लिगल डिमांड फायलीचेर अप्रूव्ह जाता आनी तेन्नाच पेमेंट जाता. आतां तांची क्लेम आहा की आमी येता आनी कावंटराचेर भरता. म्हाका अशें रिकॉर्डाक काय मेळना की आमचे सायडीच्यान तांकां खंय तरी एक अप्रुवल गेलें बाबा हो पेमेंट तुजे कडल्यान दिवं आनी तो फारीक कर अशें. आतां तेंच्या समजान जर तेंच्यांनी कितें कॅल्क्युलेशन करून तो पेमेंट केल्लो आहा. हांव 20 वर्सांचें उलयतां, ज्या टायमार हांव नासलो त्या टायमार तर तेंच्यांनी कितें गृहीत धरून एक कितें पेमेंट केला ताका म्हजी जबाबदारी ना. पूण म्हजी जबाबदारी एज ऑफिसर आतां एज अ प्रेझेंट ऑफिसर जे कितें ड्यूज कावन्सिलाक आहा ते नजरेक हाडपाचे, ते पेमेंट करप काय ना तो तांचो डिसिजन. फाल्यां तांकां दिसता की हांव एक कितें करता एज अ ऑफिसर ऑफ द कावन्सील ते लिगली करता वा ना, वा तांकां दिसता हांव तांचेर कितें तरी अन्याय करता आनी अनवॉन्टेड डिमांड तांचे कडल्यान हांव घेवंक सोदता जाल्यार कोर्ट इज देयर टू डिसायड अवर एक्शन. तेंय सांगलें तांकां कोर्टान वचता, कोर्टांतल्यान करा. कारण म्युन्सिपालिटीच्या बाबतींत जेन्ना उलयता तेन्ना म्युन्सिपालिटीक कायदो आहा, रूल्स आहा, रेग्युलेशन आहा, बायलॉज आहा. ते बायलॉज कायदो मोडून आमी घेवंक वचूंक शकना. कारण आयज तर आमी ड्यूज तांच्या नजरेक हाडले ना, फाल्यां ऑडिटर जाले, ऑडिटान तर ते भरून घेवचे अशें केल्यार तेन्ना आनी डोकेदुखी जातली, तांकां जड जातलो एमावंट. ते एमावंट वाडलेलो वतलो. हो एक विशय आहा. आतां हो जो सरान म्हाका तांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह धाडला तेजी स्क्रुटिनी करतलो, लिगल बेस कितें आहा तो स्टडी करतलो आनी अकॉर्डिंगली कावन्सिलाच्या मुखार हे रिप्रेझेंटेशन नोट जो सरा जो आहा तो पुटअप करतलो. नेसेसरी डेलिब्रेशन आनी डिस्कशन आनी जे कायद्यान कितें बसता डिसिजन ते कावन्सिलाक घेवपाक हांव मदत करता. सर त्यांचो इशू आसा पळय तो अजून मेरेन सॉल्व जायना आनी फाल्यां 19 डिसेंबर ते सायलंट प्रोटेस्ट करपाचे आसा.
हो विषय जेन्ना म्हजे कडेन जेन्ना मेळ्ळे पळय ते तेन्नाय तांच्यांनी काडले की आमी तुजेर मोर्चा हाडटले, आमी स्ट्रायक करतले, आमी काळे बावटे जातले. प्रत्येक नागरिकाक एक डेमोक्रेटीक रायट दिल्लो. ताका दिसता की आपल्या विशयाक इम्पॉर्टन्स दिना, खंयची एक ऑथॉरिटी विशयाक दखल दिना जाल्यार कोणी कायद्यान जे कितें स्थापीत केल्ले कितें प्रोटेस्ट मोर्चा कायदो हातीन घेनासता हे तर करता जाल्यार तांचो हो नैतीक रायट, ताका आमी कांयच करूं शकना. पूण म्हजो एकूच प्रश्न तांकां आहलो, फाल्यां प्रोटेस्ट करून काळे बावटे दाखोवन जर तुमचो विशय सुटावो जाता जाल्यार म्हजे सायडीच्यान हें डिसिजन वेलकम आहा म्हणून. पूण इतलें करून जर तुमचें कांय जायना आनी शेवटी तुमकां कायद्याच्या चौकटानूच येवन तर विशय सुटाव करचो जाल्यार त्या माध्यमांतल्यान तुमी वचचें. कारण मार्केट जें आहा तें तांचें पोट आहा. आमी एक लेसर कावन्सील ह्या नात्यान आमी तेजेर कंट्रोल दवरला. पूण मार्केटान कितें विशय जो आसा ताजो सुटावो बरे भशेन जावचो जाल्यार तांचे सायडीच्यान तितलेंच कॉपरेशन येवपाक जाय ऑथॉरिटी. हें म्हाका म्हजें वैयक्तीक मत दिसता. सध्या ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटचो कितें तरी प्रॉब्लम असो बिल भरून नोटीस दिल्या ते नेमकें कितें? इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या बाबतींत पळय न्ही खुबशे अशे इलेक्ट्रिसिटीचे पोल जे घातल्या, हाय मार्क्स बी घातल्या, ते वेगळे वेगळे ऑथॉरिटी मार्फत घालप जाला. काही इलेक्ट्रिसिटीचे पोल जे आहा ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा मार्फत जाले, जी सुडानू घालप जाले. आमचे सायडीच्यान कावन्सिलाच्या डिमांडा प्रमाणे आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक खंय लायटीची कनेक्शनां घेवपाक लाय. आतां जेन्ना सरकारी कितें एजन्सी मार्फत कितें तर डेव्हलपमेंट जाता, फॉर एग्जाम्पल म्हणजे पोल घालप जाले ज्यो सुडावन सर्टन पिरियड जो आसता तो कॉन्ट्रॅक्टराचो आसता ते मेंटेन करपाक. आनी मागीर एकदा मेंटेनन्स पिरियड जालो की ते पोल इलेक्ट्रिसिटीच्या डिपार्टमेंट देखरेख करता. आतां अशा गोश्टी आहा की हांगा कितले रिकॉर्डाक पोल आयले गेले आनी इलेक्ट्रिसिटी कितली देखरेख घेता जें कॅल्क्युलेशन बसना जालें. फाटले फावट आमकां डिमांड आयल्लो पूण आमी रिकन्सिलेशन करपाक तांचे कडेन एक रिक्वेस्ट केलो आनी तातूंत रिकन्सिलेशन थोडो डिमांड तांचो दिसलो आमकां जस्टिफाय दिसलो, तो आमी पेमेंट केलोय बी. आनी आमचे टेक्निकल जे सेक्शन आहा पळय तांकां आमी एक म्हजे सायडीच्यान इन्स्ट्रक्शन केलें की जे पोल आमचे आसा अजून आमचे लायबिलिटीन आसात तेजें एक सेपरेट लिस्ट करा आनी एक रिकन्सिलेशन करा आनी बिलांचें जें कितें डुप्लिकेशन जाता जें आमी वरचें पडपाक जायना पूण तरी पूण बिलां ताजेर एक कितें सोल्युशन काडून तो प्रोसेस चालू आहा. तुम्ही पळयतात GNH.